पार्किंग हंगासर जागोच ना, येता वयता तो सांगता की बाबा तुमकां करतले करतले करतले, पूण तें आजुनूय जायना. ते एक आसा. आनी म्हणटात तशें की जर मेन आमी पणजेन पळयता तो एक कचऱ्याचो एक प्रॉब्लम आसा मेन म्हणटा तो. आनी पणजेनूय तशीच, जर आमी मातसो सुद्दां सकयल गेलो बाजारान नाल्यार मातसो खंय रावलो, जर मेन म्हणटा 18 जून रोडार रावलो मातसो खंय मदीं रावंक जाय जाल्यार आमकां पार्किंगेक मातूय जागो मेळना. तो मेन आसा, सरकारान मातशें लक्ष दिवचें पार्किंगे कडेन, ट्रॅफिके कडेन. त्या टायमार तरी जो मच्छरांचो हांगा हें जाता पळय, सुळसुळाट आसा न्ही, तो कोणी तरी तेजेर लक्ष दवरूंक जाय. आनी तो चॅक म्हणजे सांजच्या टायमार हांगा सगळीं भोवशी जाल्यार तुका घे म्हणून मच्छरांचो त्रास हांगा पळोवंक मेळटा. आनी दुसरी गजाल आसा ती, हांगा सगळे कडेन पार्किंग प्रॉब्लम आसा सद्द्या. लोकांच्यो कश्यो जाल्यार गाडयो खूब वाडलेल्यो आसा आनी प्रॉपर पार्किंग कोणा कडेच ना, म्हणून लोक कितें करता की रस्त्याचेर पार्किंग करता. सरसांग व्हडलेशें आमच्या हांगा बिल्डिंगांनी कांय चेंजीस जाल्ले अशें म्हाका दिसना. फक्त एक हेवटेन पार्किंग प्रॉब्लेम जाता आमकां, भयंकर पार्किंग प्रॉब्लेम. सेकेंड म्हणटा ते आमच्या वावजडीन सगळ्यो वण्टी सगळ्यो ओल्यो जाता आनी केन्ना कोसलट म्हणून सांगूंक शकना. सेकेंडली आमचे हांगा सकयले हे आसा हाची जळारांचो बीन त्रास खूब जाता. उदकाचे प्रॉब्लेम आमकां, लायट परत परत वता. परिकारान सगळी फेसिलिटीज दिल्ली आसा. पयलीं उदीक बिदीक मातशें आमकां एक अर्दे वर बी अशें येतालें, आतां तें एक वर सकाळीं आनी रातचें येता. आनी तें आतां आनी वयल्यान तें म्हाका दिसता 24 hours अशें जातलें अशें दिसता, की भाईन आमकां सांगलेलें आसा हें जातलें म्हणून. आतां स्कुलां बी बांबोळी व्हेल्ली आसा, सो तेमकां एक खातीर एक बस अशी करची, पूण ऑलरेडी केल्ली आसा, पूण बस ती फूल वयता आनी एक एक्स्ट्रा घालची अशें म्हाका दिसता. आनी आमच्या हालतीन सुद्दां जाल्लें आसा, हांगा जॉग वचपाक जाला आमकां, आमचे रस्ते बरे आसा, आमकां उदकाची सेवा आसा, तशेंच आमच्या हांगासर कचऱ्याचो कांय प्रॉब्लम जायना. फक्त आमची एकूच जालां की आमच्यो ह्यो बिल्डींगो आसा फाटल्यान आमच्या दिसता पळय तुका, त्यो बिल्डींगो खूब ओल्ड आसा आनी थंय पावसान आमकां अशें लिकेज जाता, फ्लो म्हणजे आमच्या भिंतींचेर बीन शेळो येता आनी भुरग्यांक थंडी बीन जाता. सो तेज्या खातीर एक गोवर्मेंटान एक म्हाजी मागणी आसा आमच्या आतां कोण म्हणजे आमचो मनोहर भाई परिकारूच येतलो, जिकोन येतलो, CMय तोच आसा. सो हांव म्हाजी रिक्वेस्ट एक इतलीच आसा की आमच्या क्वॉटर्सा कडेन मातशें लक्ष दिवन ते रिपेर करून नाल्यार एक तर मोडून न्यू बांदून घेवचे. व्हिडिओ जर्नलिस्ट सर्वेश वेल्लुस्कर फ्रॉम पॅनजिम फॉर HCN.